आयज आमी पौष्टीक भाजी करतात ही आसा आल्फाल्फा सीड्स. हेका हांव आतां कोंब काडटलें आनी मागीर तेची भाजी करून घेतलें. हे ऑनलायन मेळटात आल्फाल्फा सीड्स म्हणून. तर तेलान हांवें पयलीं बारीक चिरलेलो कांदो गोल्डन ब्रावन जायसर फ्राय करून घेतला. मागीर कोंब येयले हे आल्फाल्फा सीड्स आसा ते घातल्या आनी 5-10 मिनटां वाफेचेर ही भाजी लो फ्लेमीचेर शिजून घेतल्या. आतां सोय 1 व्हडलो टेबल स्पून गरम मसालो, अर्दो टेबल स्पून हळद, गोड, गरजेनुसार मीठ, सोलां 4-5 आनी करवेलाची पानां घालून ही भाजी अशी तळसून घेतल्या. हे भाजयेन भरपूर प्रमाणात विटामीन के आसता. कॅन्सरा खातीर ही उपयोगी आसता. कॅलेस्ट्रॉल देंवोवपाक आनी स्कीन डिजीजा खातीर ही भाजी खूब उपयोगी आसता.